आपलें नांव शांती. आणि धाकली भयणी ती दोळ्यांनी दिसना आणि ताका जेवणा कडेन हाल करतात, धाकली गांवाकूय त्रास करतात आणि जो धाकलो गावना जाल्यार ताका जेवण पडना, कोण वाडपाक सोदना. ते घरा कडेन गेलो जायी संतोशा घरान गेल्यार साहिदीक आनी साईशा आनी सारिका केसर ते ताका घरांतल्यान हातान धरून घरांतल्यान भायर घालता. संडासाकूय ताका बंद करून लॉक करून दवरला. आणि व्हडल्या भावा फुड्यान गेल्यार व्हडलो भावूय बी ताका तसोच करता. ती सगळीं मिळून त्या घरांतल्यान भायर घालतात. आनी 4 जाण भयण्यो, 3 जाण भाव आनी 7 जाणांक प्रॉपर्टी फाव जाता काय ना हें तुमी पळयात. आनी शांती तारा केरकरा मॅडमी कडेन हांव पावलें की म्हागेले हे भयणीचे हाल जाता म्हणून ते पयलीं हांव तांकां सांगून पळयलें तरी ते आयकून घेयना म्हणून मागीर हांव तारा केरकरा कडेन मॅडमी कडेन गेलें आनी मागीर म्हाका मातशी हेल्प कर म्हण. ते दोळ्यांनी दिसना आनी डॉमेस्टीक हेका हांव फायल करता आनी मागीर मुखार हांव घेता. बस गो ते कुंकळे पुलीस स्टेशनार येवपाचो उद्देश म्हणजे एक दोळ्यान दिश्टी पडनासलेली जावं तिका आयकोंक सारकी येनासलेली अशी एक आमची कुंकळेची भयण, तेजो भाव कॉन्सुलर आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट आसता एक भाव, आनी अशें करून तिका एक टॉर्चर पळय तेंच्यांनी केल्लो आसा. म्हणून म्हाका जी तेजी भयण पणजी रावताली तिणी आमकां कॉल करून सांगलें, मॅडम आमची एक भयण आसा तिका असो असो त्रास करता. हांव म्हणटा एक नगरसेवक, कुंकळे म्युनिसिपालिटीचो एक नगरसेवक, कितें सिद्धेश कितें तरी तेजें नांव आसा, म्हाका तेजें नांवाचें येना, पण तो लोकांचें जनकल्याण करपाक तो प्रतिनिधी लोकांचें बरें करूंक सोदता आनी घरानूच हें अशें करता म्हणून आमकां दुख्ख दिसलें. आमी मुद्दमूच पळोवपाक येयले आनी पळयलें जाल्यार आमकां पळयलें ते घराची वाशे बिशे सगळे मोडलेले आसा, ते सारके करपाचें तेका येना. तेजें कितें पेन्शन तें म्हणटा आपल्याक पेन्शन मेळटा गव्हर्मेंटाचो, ते पेन्शन आपलें बंद काडपाक आपल्याक पयशे दिना, सगळे काडून तेंच्यांनी आपल्या कडेन दवरला. आनी आपल्याक काय म्हणटा आपल्या बापायचे कितें पयशे आसा ते तेंच्यांनी काडून दवरलेले आसा, आपल्याक अन्न घालिना, पण आपले जे पयशे आहा ते तरी आमकां दिवचे अशी तिची मागणी आसा. आनी खरें पळोवंक गेले जाल्यार कॉन्सुलर जेन्ना अशें करूंक लागले की वायट दिसता की आनी वयल्यान तो आतां खंय आनी आदोगाद जावपाक रावतलो. हें अशें करच्या परस खंय तरी प्रॉब्लेम सॉल्व. आतां आमी टॉयलेटीचो तो फोटो काडला, त्या टॉयलेटीचेर तुमकां सांगता टॉयलेटीन थंयसर फुडल्यान सगळ्यो बालद्यो दवरल्या, येद्दे म्हळ्यार टाळे लायला. कित्याक म्हणजे कोणें वयचें न्हू त्या टॉयलेटीन. बरें तुज्या प्रॉपर्टीन तूं हें जर तुका वांटणी करून घेतल्या, सगळ्यांक वांटणी सारकी जावंक जाय आसली आनी सगळें हें जावंक जालें, तेंय करिनासतना तुका जर तो टॉयलेट तिका वापरूंक दिवपाचो ना, तेवटेन तिका बांदून दिवंक जाय आसलो. भयण ती तुमची, सगळ्यांनी तीन भाव ते सगळ्यांनी मिळून काम करूंक जाय आसलें, पण हांगा मिळून काम घेवना. खंय तरी इगो हट जाता आसतलो, खंय तरी ह्या भयणीची पर्वा करची ना आसलें. तेजें हांव कितें म्हणटा, तेज्या वांटणीक कितें आसा ते खंयच्या तरी एका भयणीक जबाबदारी दिवपाची, नाल्यार अनाथ आश्रमांक तरी व्हरोन तिका दिवपाचें, ते पयशे बिशे तिचे थंय दिवपाचे. तसो करून तरी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता. जेन्ना आमी लोकांक लागून काम करता न्ही, आमी आमच्या घरानूय ते तितलेंच पळोवपाचें चड गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. पळय पुलीस स्टेशनार हांवें तिका हाडला, हांव तिच्या घरा कडेन गेलें, तिची सगळी वेवस्था पळयली, म्हाका तें बरें दिसोंक ना म्हणून तिका मेडिकलाक हाडल्या. कित्याक म्हाका डॉमेस्टीक वायलन्साचेर एक केस घालपाक जाय. केन्ना आसता आमी घोवाची डॉमेस्टीक वायलन्स केस घालता, पण भावूय जर त्रास करता तेंय बी डॉमेस्टीक वायलन्स जाता, आवय बापूय त्रास करीत जाल्यार तेंय डॉमेस्टीक वायलन्स केस जाता. म्हणून हांवें आतां पियाक सांगलां, पिया डायगोक हांव मेळ्ळें आनी डायगोक सांगलां हांवें अशा रितीनी अत्याचार हो भाव जावं कोण भयण जावं हें असलें सुद्दां डॉमेस्टीक वायलन्साक सराक व्हिडियो कडेन हें घालपाचें आनी व्हरपाचें कोर्टान हेंकां. तो सांगता आपूण कितें प्रॉब्लेम ना जाल्यार म्हाका हांगासर येवपाची गरज कित्याक पडली, म्हाका कोण तरी आपयता एका कित्याक गरज पडटा. हेच्या पयलीं आनी एक NGO येवन खंय पळोवनूय गेल्या, तिकाय खबर आसा की हो अत्याचार जाला म्हणून.
आमी अशें वगी रावंक शकना न्ही. कित्याक ते बायलेक असो त्रास. सरकार म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव, नारी शक्ती हे करता, वंदना करता, जावं बायलांक लागून कितें कितें हे काडलें, फुडारकाड केला. आनी हे नगरसेवक म्युन्सिपालिटीच्या कॉन्सुलरांक असली देख दिवंक दिल्या की अशें तेंच्यांनी तेंच्या भयणीक जावं तेंच्या आवयांक असो त्रास करपाचो म्हणून. हे खरें म्हणून जाल्यार हांव नांव घेवंक ना आज, पण जेन्ना चड जातलें पळय न्हू हेच्या फुडें नांव घेवन सरळ फोटो बिटो दाखोवन हे करतले. वेळीच सावधान जावपाचें चड गरजेचें आहा तेंच्यांनी की हे जे घडलां हे कुंकळे गांवांत खरें म्हणून जाल्यार आमदारानूय हे पळोवपाक जाय अशी म्हाजी मागणी आसा की पळया अशा रितीनी घरांनी चेडवां कुसयल्लीं वयता, जेवण दिना, टॉयलेट बंद करता, तेंच्या हातीन तेंचें कितें हें आसा आवय बापाची पोरगी आहा ती तांकां मेळोंक दिना. म्हणजे कितें हे अक्षरशः हुकुमशाही गुंडागिरी दादागिरी घरानूच तुम्ही ही दादागिरी गुंडागिरी करता जाल्यार लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून आनी कसले तुम्ही हे करतले, कसले तुम्ही प्रतिनिधी, तुम्ही तुमच्या घरान प्रॉब्लेम आसा जाल्यार म्हाका एकूच रिक्वेस्ट करपाची आहा की बरे भशेन हो प्रॉब्लेम जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाचो, ना जाल्यार तेका आझाद मैदानाचेर घेवन वचपाक हांव